सर बाबू नाईक डिक्लेअर करता की चित्रा प्रताप फडते ही इलेक्शन दिल्ली आसा एज अ सरपंच ऑफ विलेज पंचायत बंदोडा तिका प्रपोज केला व्यंकटेश घनश्याम गावडे अँड सेकंडेड केला मुक्ता नारायण नाईक आणि अनपोज अनअपोज कितल्या जाणांची ही पंचायत 11 मेंबर्साची पंचायत. आज बांदोडा ग्रामपंचायत इलेक्शन जे आशिल्लें त्या इलेक्शनात अनअपोज म्हणून म्हणजे सरपंच निवड जाल्ली आसा. त्या खातीर हांव आपले म्हाजे मंच वांगडी आसा ते तेंचे हांव सगळ्यांचे आभार मानता. तशेंच ही ग्रामपंचायतीची जी कामां आसा डेव्हलपमेंट जे वर्क्स आसा ते वर्क्स करता आसतना जे आमचे 11 मेंबर आसा 11 वाड्याची ग्रामपंचायत आसा त्या 11 मेंबरांक हांव बरोबर घेवन ते डेव्हलपमेंटसाठी जे काम आसा किंवा आनी कितें बारीक बारीक गोश्टी आसता ते सगळं तांकां बरोबर घेवन तेंचे बरोबर घेवन ते कामां करतालीं. तशीच आमची मोडवे कस्टोडियनची आमदार माननीय मंत्री सुनील ढवळीकर सर कितलीं जरी इलेक्शनां जालीं कितले सरपंच जाले कितले पंच जाले सगळे आमचे सराच्या अंडर येता. महाराष्ट्रांतली गोविंद पक्षाच्या अंडर येता. सगळे जे आमचे पंच आसा ते 11 पंच आमचे सराच्या अंडर काम करताले. तितून तर कांयच आनी दुबावना जी पंचायतीची जी कामां आसा ती हांव सगळ्यां बरोबर काम करतलें. सो गार्बेज हो मेजर प्रॉब्लेम आसा सगळ्याक. गार्बेजीचो जो मेजर जो प्रॉब्लेम आसा गार्बेजीचो प्रॉब्लेम आमचे सद्या बरे तरे आमचे चल्ला. आमी सद्या बरो कॉन्ट्रॅक्टाक दिल्ले आसा युवराज बरोबर तो वेगळे तरेन गार्बेजीचें काम करता. अशें काम खंयचें आसा की जे प्रामुख्यान जावंकूच जाय आनी तें तूं करतलें एक डेव्हलपमेंटाच्या. आयज आमचो निर्वाचित आमचो सरपंच चित्रा फडते आयज अनअपोज सरपंच मेळ्ळेले आसा. हांव आमच्या सरपंचा कडेन मागता जे आमचे फुडलीं कामां आसा डेव्हलपमेंटाची कितें उरल्या ती कामां तूं योग्य रितीन फुडें पार करतले आमकां आस आसा आनी ती कामां आमची करतले ही आसान दवरून आमी ताका सपोर्ट करता. आनी जे आमचो सर गोंय राज्याचो पावर मिनिस्टर आमकां आमदार सुनील ढवळीकर हेज्या मार्गदर्शना खाला तो सरपंच घडोवन आसा. आनी आमकां विश्वास आसा की फुडलीं जी कितें येणारी जी कामां आसा ती वेवस्थीत तरेन पार करतली. जी आमची मेजर्स जी आतां गार्बेज म्हण जी बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आमकां दिसतात ते वाटेर उरले स्पॉट्स बाकीच्यो ज्यो गोश्टी दिसतात ते नियंत्रणाक हाडपाचे बी प्रयत्न करतले. कारण खुबशे लोकांक तेजो खूब त्रास जाता. आयज जी आमची गोरवां रस्त्यार बसतात पावसा दिसांनी आनी ते एक्सिडेंटल तो हे गोश्टी घडटात रातचे. कारण लोक नायट शिफ्ट करून जेन्ना घरा वयतात 12-1 वरांचेर तेन्ना एक्सिडेंट जाल्या खूब जाल्याक आनी जावपाचे चान्सीसूय खूब आसतात. तेंची कितें तरी आमी विल्हेवाट लावपाची म्हणजे तेंकां आमी खंयची गोशाळेक टायप करून व्हरपाचे प्रयत्न करतले. ते खातीर हांव आमचे सगळे बॉडी कडेन मागता की असले गोश्टी आमकां सगळे सपोर्ट करचे. ते करून आमच्या पब्लिकान जो आमचो बांदोडे वाठारांतले लोक आसा तेंचेय आमच्या हेजेर सहकार्य करचें. तुमचो वाठार जो आसा एग्रीकल्चरल आसा. सो एग्रीकल्चरचे शेतकऱ्याचे खूब प्रॉब्लेम्स आसात ते पंचायती मार्फत कशें कितें सुटावे जावं येता. जे आयज एक मोठो इशू तयार जाला आमचो जे पावस नासून आनी हे खातीर आमचे जे पारंपारीक धंदो घेवन बसलेले जे आमचे तवशी घोसाळी ह्यो आमचे पारंपारीक सिजनेबल जे पळय आमी पीक काडटाले ही पीक एक खंय तरी पावसाक त्या हेजे लागून तांकां नुकसान जाल्लें आसा. कारण एक मे म्हयन्याच्या स्टार्टिंगाकूच ते तेंचे बिये रोयतात आनी 1 म्हयनो समज ते आपले शिंपोन ते बी वयर काडटात. आनी जेन्ना मिरगार जर पावस तांकां जर वेवस्थीत मेळ्ळो ना जाल्यार तेंचे ते रोपी मारपाचे चान्सीस खूब आसता. पूण हेजे भितर तशी गोश्ट जाली कारण आयज तारीख 22 आयच्यान जो पावस जालो तेंचे लागून ताका तेंचें रोप आसा तें मेलां. हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन मागता तर तांकां नुकसान भरपाई दिवची. कारण तेंचो खंय तरी आदार हो एक मळेकारांचो एक आदार आशिल्लो की तेजे वयल्यान ते आपल्या फॅमिलीचें पोट चलयताले. कारण एक कश्टकरूच समाज लोक आसा बारीक लोक आसा आनी ते खातीर तांकां गव्हर्मेंटान खंय तरी मदत कार्य करची अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां.